टायगर रिझर्व प्रस्ताव घेऊन क्लाउड आल्वारेस तसेच पर्यावरण मोगी राजेंद्र केरकर हांची सीईसी बरोबर बसका जाली। लाखांनी लोकांचेर परिणाम जातलो असो सरकाराचो दावो गोवा फाउंडेशनाच्या क्लाउड आल्वारेसान खंडित करून फक्त 5000 लोकांकूच ताचो परिणाम जातलो अशें सांगला। टायगर रिझर्वाचो परिणाम थोड्याच लोकांक जातलो, मात हाचो फायदो गोंया म्हादयवादांत जातलो म्हण राजेंद्र केरकर उलयला। आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट। आता पळय सगळे लोक आता वायल्ड लायफ सँक्च्युरीन बसल्यात, ते भितर बसल्यात। सरकार म्हणटात तांकां सगळे काडूंक जाय तर टायगर रिझर्व करपाक तांकां इतलो 1 लाख तरी लोक आमकां काडूंक पडटलो। 1 लाख लोक आमकां काडूंक पडटलो आनी तोच सरकार आज एफिडेविट फायल केल्या बिफोर सीईसी। ताणें कितें म्हणलां एफिडेविटान की सगळ्या वायल्ड लायफ सँक्च्युरीच्या गोंयचे वायल्ड लायफ सँक्च्युरी आहात न्हू, तातूंत कितलीं घरां आसात? 1264 आयकलें न्हू? 1264 हावजहोल्ड्स इन ऑल द प्रोटेक्टेड एरियाज ऑफ गोवा। तांचे कितलो पॉप्युलेशन जातलो? जर तुमी 5 लोक दवरले घराक कितले जातले? 5000 जातले। तर 5000 खंय आनी 1 लाख खंय ते आमकां आज दाखयलें तांकां। टायगर रिझर्व हॅज बीन मेड इंटू 2 पार्ट्स। इन 1 पार्ट इज ओनली कोर झोन, तांतूं पॉप्युलेशन कितलें आहा? 150 लोक। इन एंटायर core zone of Tiger Reserve in Goa, there are not more than 150 persons. Not more than 150 persons. And it's only 1 lakh more, 1 lakh more. 150 persons only involved in Tiger Reserve as far as we have calculated from the maps, when the data is only काढून आज तांकां सप्लाय केला। कोर झोनान कोर झोनान दुसरो आसा पळय तो सँक्च्युरी ना, पण सगळो गांव आसा न्हू तो सँक्च्युरीच्या भितर ना, टायगर झोनान ना। पण ह्या बेश्टे पॉलिटिशियन कोण जावन सगळीं जाणा कोण पॉलिटिशियन न्हू, 1-2 जाण आहात ते म्हणटात ना 1000, 50,000, 1 लाख सगळे लोक आहात। कित्याक कोण समजना कित्याक तशें म्हणटात आमकां समजना। वी हॅव नो ग्रीवेंसेस। No, they were ready to listen to your points. Central Empowered Committee, they have no grievances. They have come to listen. So we have explained. So whether they are convinced or not, I cannot tell you. आता तो गोंयचो सरकार तांकां अर्दें वट दिलें, तांचें जालें, आतां आमचें जालें। आतां दुसरे लोक येतले, पॉलिटिशियन येतले। वी हॅव गिवन देम ऑन पेपर ब्लॅक एंड व्हायट, वी हॅव गिवन देम कलर मॅप्स, वी हॅव गिवन देम द ओन रिपोर्ट। आमी कितें म्हणटा पळय तांचे वायल्ड लायफ सँक्च्युरीज तांकां कायद्या प्रमाणे तांकां मॅनेजमेंट प्लॅन तांकां तयार करूंक पडटा। आतां ह्या वर्सान ताणें मॅनेजमेंट प्लॅन सगळे सँक्च्युरीज ताणें तयार केला। आतां मॅनेजमेंट प्लॅनांत कोर झोन आसता। आतां तो कोर झोन तुमी पळयल्यार आनी टायगर झोनाचो कोर झोन पळयल्यार ते एकच मरे ते एकच मरे। सो वन सायड दे आर अपोजिंग, स्टेट गव्हर्मेंट इज अपोजिंग, saying we don't want tiger because core zone is there, but in your own management plan you have put core zone with same area. Tiger वाचे कितें 550 जाल्या, हांगा 450 जाल्या, but it is same core zone. त्याचे अध्यक्ष गोयल आणि सुनील लिमये हे जे सदस्य आसा ते दोगूय जाण आमचे जे म्हणणे आसा ते तेंच्यांनी आयकून घेतले आणि आमी तांकां दाखोवन दिल्लें आसा की गोंयान कशा पद्दतीन वाघ जे आसा पट्टेरी तेंचे अधिवास आसा तो असुरक्षीत आसा। 2009 जेन्ना पयलो वाघ मारलो गेलो आणि त्याच्या उपरांत 2019 4 वाघ मारले गेले। एकूण 10 वर्साच्या कालखंडान आमच्या कडेन 5 वाघ मारले। 2022 जो अहवाल आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांच्यानी जाहीर केल्लो त्याच्यानुसार आमच्या ह्या वाठारान 5 वाघ आसा। म्हादई, खोतीगांव आणि मोले राष्ट्रीय उद्यान आणि अभयारण्य हे जे पुराय 4 वाठार जे आसा हे 4 वाठारूच आमी मागता की तेंचो आस्पाव जावपाचो गोवा टायगर रिझर्वान। आणि गोवा टायगर रिझर्व जालो जाल्यार तो फायदो जो आसा तो समस्त स्थानिक लोकांक जातालो। त्याच बरोबर आमची जे म्हादयचे प्रकरण आसा त्या प्रकरणाक सुद्दां न्याय मेळपा खातीर आमकां ही एकंदर व्याघ्र राखीव क्षेत्र जे आसा त्याचो उपयोग जातालो, कारण व्याघ्र राखीव क्षेत्राच्या माध्यमांतल्यान गोंयचे
जे कॅचमेंट एरिया आसा नद्यांच्यो तेंचें रक्षण जातालें. हे क्लेम जे करता न्हू सरकार, त्या सरकारान स्वताचे जे वन खातें आसा त्या वन खात्यान जी आंकडेवारी दिल्या न्हू, आनी आमी जे कॅल्क्युलेशन केलां ते 1264 घरां आसा आनी इतकी जेन्ना घरां आसा तेन्ना आमी कशा रितीन जर कॅल्क्युलेशन केलें जाल्यार तो आंकडो जो आसा तो 6000च्या वयर वचना. म्हणून जे सरकार 1 लाख सांगता ते पुराय तरेचे चुकीचे आसा. आनी हेच्या पयलीं कारापुरकर समिती आसा तेंच्यांनी सरकारानूच नेमलेली, तेंच्यांनी जी आंकडेवारी दिल्ली आसा ती हेच्याक अर्दी आसा. म्हणून ही सगळी जी आसा ती सनसनाटी निर्माण करपाचें हे कारस्थान आसा. आणि प्रत्येक चौकटीतून जर प्रतिष्ठीत नागरिक येयलो तरी जी कितें परिस्थिती आसा थंय सद्याची जी पळय स्टेटस आसा त्या एरियेचो तो एक्सप्लेन केला आणि त्याच प्रमाणे डिसिजन घेवचो अशें तरी सगळ्यांचें मत आसा. पूण तुमचो व्यू पॉयंट कितें आसा? टायगर रिजर्व जावचें वा ना? ना तुमचें सगळें बरें. लोकांनी आतां जें पळय आसा तें आमी बरें आसा आनी आमकां त्रासांक घालनाका. सो टायगर रिजर्व नाका. बट जे ग्रीन एक्टिविस्ट आहा ते म्हणटा की टायगर रिजर्व करपा सारको काय व्हडलो प्रश्न ना आनी जर तो केलो जाल्यार म्हादईच्या खातीर तो बऱ्याक पडटलो एक बाजू म्हणटा ते. सो ताजेर तुमचें कितें ओपिनियन? पळय त्या गोष्टीचेर हो विशय नासलेलो. आमचो विशय कितें आसा प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी वा त्या रिजनच्या लोकांना तेंचेर मत जाणून घेवपाक. आतां तुवें पळय सांगून तो विशय आसा तो वेगळो. म्हणजे टायगर रिजर्व केल्या घेवन बरें पडटलें पूण तें अशें आमी हें इंजेक्शन घेतल्यार बरें तशें जायना. जर दुयेंस आसल्या प्रमाणे ताका तें वखद दिवपाचें.